देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. भुरग्यांक रेतीर दिता आसतना एक प्रश्न विचारतालो. एका उतरान मोग म्हणल्यार कितें ताचो अर्थ? जायतीं जाणां वेगवेगळे भाशेन उतर दितालीं. जायतीं जाणां समजनासलीं. हांव नकळो तुमी कितलीं जाणां समजल्यांत जाल्यार. पूण एक जाणा जायात. मोग म्हणल्यार एका उतरान सॅक्रिफीस, बलिदान. जायतें सोंसून घेवचें पडटा आनी समजुचें पडटा. आयज पयलें वाचप. देव आमकां होच उगडास करता. कशे भाशेन इस्रायल परजेन ताचें उतर आयकलें ना, तरी आसतना देवान तांचे चुरचुरे केले. दुसरें वाचप आमकां सांगता की आमी पातकी आसतना तरी देवान आमकां माफी दिली आनी कृपेन आमकां भरली. त्या पासत आयज शुभ वर्धमान म्हणटा, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर. हो देवाचो उगडास आमी केन्नाच विसरूंक फावना. इंग्लीश भाशेन एक कांतार आसा, बाय द रिवर्स ऑफ बॅबिलॉन. आयचें स्तोत्र गीत हेंच तें. ह्या गिता वरवीं इस्रायल परजा उगडास करता देवाची बरेपणां. आनी हांव ही बरेपणां विसरत जाल्यार म्हजी जीब ताड्याक पांकून उरोव म्हणटा. हीच जावन दी आमचीं चिंतनां, आमचीं बोगणां. देवाक सदांच विस्वाशी रावंक. ताचेर आमचो सदांच बावाड आनी बोरवांसो आसूंक. जशे परी देव दयाळ आनी मोगाळ आमचे सवे, आमी दयाळ मोगाळ जावंक एकामेका सवे. मोग म्हणल्यार एक सॅक्रिफीस, बलिदान. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.